बाबा भयणीनो, सगल्यांक तुमकां मना काळजांतल्यान येवकार हे पवित्र मिसाचे भेटेंत आयज वांटो घेवंक सांत आनाच्या नोवेनांत वांटो घेवंक. ह्या मिसांत आयज आमी मागुया फ्रांसीस झेवियर फेर्नांडीस हे आमच्या बाबा पासत कुडी आत्म्याची भलायकी आनी साबार जिविताची देणी सांत आनाचे मजतीन देवान ताका आनी ताचे फामिलीक फावो करूं. तशेंच मागूंक लायलां आयज जल्माचो दीस मनयता आनेसेसांव फेर्नांडीस, ऑरेलिया रॉड्रिगीस, सालोमे एना डायस. काजाराचो दीस मनयता जॉन आनी लुइजा फेर्नांडीस. देवान ह्या आमच्या भाव भयणीचेरय खूब आपलो आशिर्वाद घालूं. ह्या नोवेनाची मांडावळ करतल्या मारिया बाट आनी पिताडी ह्या वाड्यांनी रावतल्याय भाव भयणीचेर दोनया देवाचो खूब आशिर्वाद आमी मागता. तशेंच मागुया आयज पवित्र सभा बाग्योंत लॉयोलाचो इनास सेंट इग्नेशियस ऑफ लॉयोला हाचो सेवाधर्मीक उगडास करता. आमच्या गोंयांत आसलेल्या जेजुईत पाद्री तशेंच संवसाराक शिपडलेल्या जेजुईत पाद्रींचेर आनी तांच्या वावराचेरूय दोनया देवाचो आशिर्वाद ह्या मिसांत मागुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आयज आमी आमच्या सांत आनाच्या नोवेनाचो निमाणो दीस आनी आयचो विशय सगल्या वेळार दिनवासनेचें गीत गावंक आमचेशी राव जेजू. बऱ्यांत आनी वायटांत, सुखांत आनी दुखांत, पिडेंत आनी भलायकेंत देवाक आमी सगल्या ताच्या बरेपणा पासत दिनवासूंक फावो. कित्याक आमचो देव आमचेशी आसा. तोच आमकां राखता आनी सांबाळटा. कोरोना व्हायरस पिडेक लागून आमकां सगल्यांक जायते त्रास जाल्यात. जायत्यो आडकोळी आमचेर आयल्यात. तो जिवितांत गुणगुण नासतना सगल्या वायटाक फुडो करूंक आनी कोश्ट आडकोळींत पुर्यान देवाक दिनवाशी जावंक हे मिसाचे भेटेन सांत आनाक फुडें घालून बापा लागीं मागुया. आनी भाव भयणीनो, ही सुरवातीची उतरां मनान धरून ह्या मिसांत वांटो घेतना जायते फावट आमच्या जिवितांत देवाक वाखाणूंक आमी विसरल्या. आमचे चुकींचें देवा लागीं बोगसणे मागुया. आमी केलेल्या वायटाची देवा लागीं माफी मागुया. सगलीं बरोबर म्हणुया. हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासत बागेवन सदांच आंकवार मारयेक सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूत करूं, आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवो. आमेन. So
थंयच रावून तुजें मागणें देवाक कोर. सोर पदवेदारा शासनाच्या देवा, सोडवणेच्या कामांत जेजूचो भोव लागशिल्लो भागेली जावन तुज्या नांवाक ओदीक व्हरतो मान जोडूंक तुवें भाग्योंत इनासाक सगळे शक्तीन वावरूंक आपयलोय. ताची शिकवण मनांत दवरून आनी ताच्या पावलांनी चलून संवसारांत बरें झुजूंक आनी स्वर्गार ताच्या सांगाता एक दीस जैताचो मुकुट जोडूंक आमकां फावो कोर. आमच्या सोम्या तुज्या पुता वरवीं जो बापा तुजे थंय जियेता आनी राजवट चलयता शासनाच्या शासनाक. आमेन. लेवी शास्त्राच्या पुस्तका वेलें वाचप. सिनाय दोंगरार मोइजेसा कोडे उलोवून सर्वेस्परान म्हणलें, तुमी वर्साचीं 7 सातोळीं मेजूंक जाय, 7 पावटी 7 वर्सां. अशें 7 पावटी 7 वर्सांचीं 7 सातोळीं मेजून 49 वर्सां जातात. 7व्या म्हयन्याच्या 10व्या दिसा तुमी तुरतुरी वाजोवंक लायतल्यात. फारीकपणाच्या दिसा आख्ख्या देसांत तुमी तुरतुरी वाजोवंक लायतल्यात. ह्या 50व्या वर्साक तुमी पवित्र वरोस म्हणटल्यात आनी देसांत रावतात तितल्यांकूय सुटका परगडटल्यात. हें वरोस तुमकां उत्सवाचें. ह्या वर्सा तुमचे मदलो जण एकलो आपल्या पुर्वजांच्या बाटा विटांत आनी आपल्या गांवघरा परत येतलो. हें 50वें वरोस तुमकां उत्सवाचें वरोस जातलें. ह्या वर्सा तुमी वोमची नांत, ना म्हूण शेतांत आपशींच किर्लोतात तें लुंवची नांत. बेंडूंक नासलोल्या दाखवेळीचीं फळां एकठांय करची नांत. हो उत्सव तुमकां पवित्र जावंक जाय. शेतां बाटांतलें उपजत जाता तेंच तुमी खातल्यात. ह्या उत्सवाच्या वर्साक तुमचे मदलो जण एकलो आपल्या पुर्वजांच्या बाटा विटांत परततलो. तुमचे मदें विक्रेचो वेव्हार करतात जाल्यार कोणेंच पेल्याक नुकसाण करचें न्हय. तुज्या भावा कोडें विकतें घेताय जाल्यार उत्सवा उपरांतलीं वर्सां मेजून तुवें तें घेवचें. पीक मेलोलीं वर्सां दवरून विक्रेची दर तो तुमकां थारायतलो. जितलीं वर्सां चड तितली दर तितलीं पिकां विकूंक दितात आनी जितलीं वर्सां थोडीं तितली दर देंवोवची. कित्याक खरेंच म्हणल्यार तो तुका इतलीं पिकां दिता. कोणेंच आपल्या पेल्याक नुकसाण करचें न्हय, पूण तुमच्या देवाचें तुमी भें दवरचें. कित्याक हांव सर्वेस्पोर तुमचो देव. देवाचें उतर हें. देवाचें व्हड उपकार. आयकल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावन दी. राष्ट्रां तुका वाखाणुया देवा, सगलीं राष्ट्रां तुका वाखाणुया. सगलीं म्हणुया, राष्ट्रां तुका वाखाणुया देवा, सगलीं राष्ट्रां तुका वाखाणुया. कृपा कर देवा, तुजो आशिर्वाद आमचेर पडूं दी. दुलोबाईन तुजें दर्शन आमकां फावो कर. हे परी मनीस प्रितुमेर तुज्यो वाटो ओळखतले. तूं एकलोच सोरवंडार म्हूण सगल्या राष्ट्रांक कळटलें. सगलीं म्हणुया, राष्ट्रां तुका वाखाणू देवा,
सगळीं राष्ट्रां तुका वाखाणू. राष्ट्रां मुरगोटूं संतोसाचीं गितां गावूं, कित्याक तूं न्याय पोरमोणें जोडटी करताय, निती पोरमोणें करताय पोरसांची मनसुबी. प्रितमेच्या राष्ट्रांचेर राजवट चलयताय. सगळीं म्हणया, राष्ट्रां तुका वाखाणुया देवा, सगळीं राष्ट्रां तुका वाखाणुया. जोमनी आमकां आपलें पीक दिल्लें, देवान आमच्या देवान आमचेर आशिर्वाद घातलो. देवा आमकां आपलो आशिर्वाद दिवन आनी सगळीं प्रितूम ताच्या पांयां पडून. सगळीं म्हणया, राष्ट्रां तुका वाखाणुया देवा, सगळीं राष्ट्रां तुका वाखाणुया. सगळीं उबी रावया. Soy, sorbes morak, soy, soy, sorbes morak, soy, soy. Soy, sorbes morak, soy, soy, sorbes morak, soy, soy. निती खातीर कोण सोंसतात ती कोरेंच बागी, सोर्गीचें राज कोरेंच तांचें. Soy, sorbes morak, soy, soy, sorbes morak, soy, soy. Soy, sorbes morak, soy, soy, sorbes morak, soy, soy. सोर्वेस पोर तुमचे सोवे आसूं, तुमचे सोवे आसूं. मातेवा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचे हे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. जेजूची कीर्ती उपराजा हेरोदीच्या कानार पडली आनी ताणें आपल्या राजवाड्यांतल्या मनशांक म्हटलें, हो तोच स्नानदातार जुवांव, मेलेल्यांतलो जिवंत जाला देखून विजमितां वचोरयां कोरची पदवी ताची सवें हुशार आसा. हेरोदस म्हटलेल्या आपल्या भावा फिलिपाचे बायलेक लागून हेरोदीनूच स्नानदातार जुवावांक धरून बांदलोलो आनी बणकोणीत घाल्लो. कारण जुवांव हेरोदीक म्हणटालो, तुज्या भावाचे बायलेक घेवन आसाय तें तुजें कर्तूब सारकें न्हय. ताका तो जिवेशी मारूंक सोदतालो, पूण लोकांक भियेतालो, कित्याक लोक ताका प्रवादी म्हणून मान दितालो. उपरांत हेरोदीच्या जल्माच्या दिसा हेरोदीची धूव सगळ्या मुखार येवन नाचली आनी हेरोद इतलो खोशी जालो की आपणा कडेन ती मागीत तितलेंय तिका दितलो म्हणून सोपूत घेवन ताणें भासायलें. आवयन तिका शिकयलेले प्रमाणें तिणें मागलें, स्नानदातार जुवांवाची तकली एका ताटांत घालून म्हाका हांगासर हाडून दी. राजा खोंती बरीत जालो, पूण सोपुताक लागून आनी पनकोतीक बसलेल्यांचे भिडेक पडोन ताणें ती ताका दिवंक लायली आनी मनीस धाडून बणकोणीत जुवांवाचें शीस कापलें. ताची तकली एका ताटान घालून हाडली आनी चेडवाक दिली आनी ताणें ती आपले आवयशी व्हेली. जुवांवाचें शीस आयलें आनी ताणें ताची कूड व्हरून निकिपिली आनी वचून जेजूक ही खबर दिली. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाखाणी तुका क्रिस्ता. भाव भयणीनो, थोडोच वेळ फाटीं
अकस्मात झणझणीत वारें आनी पावस केदो व्हडलो बोवाळ जालो थोड्याच मिनटां फाटीं. आतां भायर सैम शाण शाण जायत आसा, पावस उणो जायत आसा. बाबडीनो, मनशाय भितर असली उचांबडाय आसा. अकस्मात कांय मनीस रोखडेच रागार जाता, उसडून पडटा. मनशान भितर उचांबडाय आसा. असोच एक मनीस जाचे सवें खूब उचांबडाय आसली, मिलिटरींत तो आसलो, संवसार जिखूंक सोदी, जायतीं ताची चिंतनां आनी सपनां आसलीं. आनी अदीक करून वायट करपाचें, जिवेशी मारपाचें, पोजोडपणाचीं चिंतनां ताका खूब सतायतालीं. आनी एक दीस हो मनीस जखमी जाता, खाटीर तो आसता. आनी इतलो ओसोक जाल्लो आसतना पासून वायट चिंतनां ताका सतायतात. आनी असल्या वेळार द लायफ ऑफ क्रायस्ट, जेजूच्या जिविताचें पुस्तक आनी कांय भाग्यवंतांची पुस्तकां हाडून ह्या मनशाक कोण दिता. हो मनीस ही भाग्यवंतांची पुस्तकां वाचता, द लायफ ऑफ क्रायस्ट, जेजूच्या जिविताचें पुस्तक वाचता. आनी हो मनीस बदलता. हो मनीस बदलता. बाबडीनो, ह्या मनशाची आयज आमी परब करता, लोयलाचो इनास. असोच आनेक आमकां मनीस मेवता जो संवसार जिखूंक सोदी, संवसार जिखूंक सोदी. भाग्यवंत लोयलाच्या इनासाक लागून आनेक व्हडलो भाग्यवंत आमकां फावो जालो, जाका आमी म्हणटा गोंयचो सायब. गोंयचो सायब भायलो पूण गोंयकारांचो जालो, गोंय ताचें जालें. त्या पासत ताका आमी गोंयचो सायब म्हणटा, सेंट फ्रांसीस झेवियर. भाग्यवंत इनासान पडलें आपल्या भितरली उचांबडाय, जे उचांबडायेंतलो आपूण शांत जाला. तसोच म्हजे भाशेन आनी एकलो मनीस उचांबडायेंत भरलेलो आसा. आनी भाग्यवंत फ्रांसीस शावेराक लोयलाचो इनास म्हणटा, कसलो फायदो आख्खो संवसार जोडल्यार आनी तुजो आत्मो विबाडल्यार. पवित्र पुस्तकांतलीं उतरां भाग्यवंत इनास सान फ्रांसीस शावेराक सांगता. एका भाग्यवंताक लागून आनीक भाग्यवंत आमकां फावो जालो. बाबडीनो, आयज भाग्यवंत लोयलाचो इनास ताची आमी परब करता आसतना आयज देवाचें उतर आमकां कितें सांगता. देवाचें उतर सगल्या वेळार, सगळे सुवातेर आमी देवाक वाखाणूंक आपयता. आयचो विशय आमचो तोच आसा, सगळे वेळार सगळे सुवातेर देवाक वाखाणूंक आमचेशी राव जेजू. भाव भयणीनो, शुभ वर्तमानांत आमी पळोवया भाग्यवंत जिवांव स्नान दातार ताका जिवेशी मारलो. कित्याक तो हेरोदीक सांगतालो, तुजें कर्तूब सारकें न्हय, तुज्या भावाचे फिलिपाचे बायलेक तूं घेवन आसा, हें सारकें न्हय. तूं पोजोडपणान जियेता, तुजें जिवीत बरें ना. हें सोत, ह्या सोता खातीर स्नान दातार जिवांव आपूण जियेता. स्वता खातीर जियेता तो मनीस देवाक वाखाणूंक पावता. कसो? बऱ्यांत आनी वायटांत. वायट वेळ ताचेर आयलो. हेरोदीन जेन्ना हेरोदेसाची धूव येवन नाचली तेन्ना हेरोदीक आनी ताचे बरोबर आसलेल्यांक ती मानली. बाबडीनो, बरो दीस आसलो, जल्माचो दीस. जल्माच्या दिसाक एका भाग्यवंत मनशाक मरण आयलें, जिवांव स्नान दातार. जल्माच्या दिसाक खुशालकाय आसली. ही खुशालकायेचो दीस थोड्यांक दुखाचो दीस जालो. कोणाक? जिवांवाच्या शिसांक आनी जेजूक पासून. कित्याक जिवांवाच्या शिसांनी जेजूक खबर जाली, सांगली जिवांव मेलो, ताची गोमटी कातरली. खुशालकायेच्या दिसाक दुखाची घडणी घडली. बाबडीनो, बऱ्यांत आनी वायटांत, सुखांत आनी दुखांत, पिडेंत आनी भलायकेंत आमी देवाक दिनवासूंक आनी वाखाणूंक गरज. हेंच जिवां भोंवतीच आपल्या जिवितांत करता.
आयचो भाग्यवंत इनास आमकां देवाक सगळ्या वेळार सगळे सुवातेर दिवन वासूंक आपयता. 4 वस्तू ताच्या जिविताच्यो, 4 वस्तू तो आमकां शिकयता, जाचे वरवीं आमच्यान देवाक दिन वासूंक जाता. पयले सुवातेर जेजुईत पाद्रींचो मोटो आद मायोरेम दे ग्लोरियाम म्हटल्यार बी ग्रेटफूल टू गॉड. सगल्या वेळार सगले सुवातेर देवाक आर्गां दी. तो म्हणटा मनीस थोडोच न्हय, मनशाच्यान जायते कितें बरें करूंक जाता. फॉर द ग्रेटर ग्लोरी ऑफ गॉड, फॉर द ग्रेटर ग्लोरी ऑफ गॉड मनशाच्यान जायते कितें करूंक जाता. आमी एक फावट सदमता आपणें जाय तो वावर केलो आनी सोंपलें ना. आमच्यान आनिकूय बरें कितें करूंक जाता आनी देवाक वाखाणूंक जाता. आनी हेच लोयलाचो इनास आमकां शिकयता. थोडे फावट सदमता आमी कंप्लीट रेमंड द कंप्लीट मॅन हे सुटाचेर बरयल्लें आसता. कंप्लीट मॅन कंप्लीट वुमन ह्या संवसारान ना, आमी कंप्लीट नाव. आमकां स्टॉप म्हणटा तेन्ना आमचो वावर आमी करीत रावंक जाय. कोण कंप्लीट जावंक ना, कोणाची सपादनी जावंक ना. जिवी आससोर बऱ्यांत आनी वायटांत देवाक दिनवासूंक आमी फुडें वचूंक जाय. एंड पॉयंट ना. जेन्ना विसो बंद जातलो, स्वास बंद जातलो, जेन्ना जिविताचेर मरण येतलें तेन्नाच आमचो शेवट जातलो. पूण सुरवातूय जातली. ही चिंतना, ही शिकवण भाग्यवंत इनासाची. दुसरे सुवातेर एबिलिटी टू फायंड गॉड इन एवरीथींग एंड एवरीथींग इन गॉड. देवाक सगल्या वस्तूंनी, सगल्या गणितांनी आमच्या जिवितांत बरें आनी वायट घडटा तातूंत पासून आमी सोदूंक जाय. आनी वायटांत आनी बऱ्यांत पासून देव आसा म्हणून आमी पळोवंक जाय. आनी तेन्नाच देवाक वाखाणूंक, देवाक दिनवासूंक आमी पावतले हांव अशें लोयलाचो इनास आमकां शिकयता. बाबडीनो तिसरे सुवातेर हो भाग्यवंत आमकां शिकयता की आमी जायते प्लॅन्स कोत्ता. आयच्या दिसाक आमी चिंतलां आसतलें हांगा वेतलें हांव, थंय वेतलें हांव, तें कोत्तेलें हांव, हाका मेवतलें हांव, ताका मेवतलें हांव, हें आयज काम म्हजें जातलें, तें जातलें, हाका विचारतलो, ताका विचारतलो, हे भाशेन हांव काम कोत्तलो, ते भाशेन कोत्तलो. हे आमचे प्लॅन्स आनी करूंकूच जाय. पूण तो म्हणटा आमकां देवाचो एक प्लॅन आसा. आनी त्या खातीर सगलो प्लॅन केल्या उपरांत तो देवाच्या प्लॅनांत बसता जाल्यार पळय. देवाच्या प्लॅनांत बसता तें पळय. तुजे कडेन जाता तितलें कर, तुजो वावर जाता तितलो कर, पूण जबाबदारेन कर. जबाबदारेन कर, तुजो वावर कर आनी उरलेल्या देवाच्या हातांत सोड. आनी तेन्नाच सगल्या वेळार सगले सुवातेर तूं देवाक दिनवासूंक पावतलो. काम जावं वो ना, तुवें तुजो वावर केलो, तुवें चिंतलां तशें जावं वो ना, तुजो वावर करून जालो, तूं देवाक दिनवास दी. आनी चवथे सुवातेर बाबडीनो हो भाग्यवंत आमकां शिकयता आमी सदांच दुसऱ्या खातीर जियोंक जाय. आमचेच पासत न्हय, फायदो ना आमचेच पासत जियोन, कसलो फायदो ना. दुसऱ्या पासत कितें तरी कर, दुसऱ्या पासत कितें तरी कर, दुसऱ्या खातीर जिये, तुजेच पासत जिये नाका. कसलो फायदो आख्खो संवसार जोडल्यार आनी तुवें तुजो आत्मो इबाडल्यार. बाबडीनो जेजुईतांचो पाद्री, जेजुईत पाद्री हे एड्युकेशन शिक्षणीक मळार जाय तो वावर कोत्तात. आमच्या गोंयांत तांची इस्कॉलां आसात, आमच्या देशांत आनी संवसारांत जायतीं इस्कॉलां आसात. भाग्यवंत इनासाची शिकवण जेजुईत पाद्रींक आनी आमकां सगल्यांक आनी अदी करून तांच्या स्टुडंट्सांक पासून तूं कितें शिकता तें दुसऱ्या खातीर शीक, दुसऱ्याक बरें करूंक शीक. तुज्या शिकपा वरवीं, तुजे जाणवाये वरवीं तूं दुसऱ्याक आदार करूंक पावूंक जाय, दुसऱ्यांचे सेवेक पावूंक जाय. ही तांची पयली शिकवण. आनी जो स्टुडंट ही शिकवण घेवंक फाटीं उरला, जो स्टुडंट, जो विद्यार्थी ही आयजून सजमूक ना आनी त्या इस्कॉलान शिकून दुसऱ्यांचे सेवे खातीर ना, दुसऱ्यांक आदाराचो जायंक ना, तो सारको लॉयलायट न्हय, तो सारको ह्या इस्कॉलाचो स्टुडंट न्हय. जो प्रोफेसर, जो शिकोवपी आसा, तो भाग्यवंत इनासाची तत्वां घेवन शिकयना भुरग्यांक,
तोय सारको प्रोसर न्हय, तोय सारको शिकोवपी न्हय, हे भाग्यवतीनास आपल्या जिवितांतल्यान दाखयता. बाबडीनो, आयज हे पवित्र मिसाचे भेटेंत वांटो घेता आसतना आयज आमी सांताना हे भाग्यवंत वस्तोरेक नमान करता, तिका मान दिता, तिची देख आमी घेवया. आपल्या जिवितांत देवान दिल्ले जाणवाये वरवीं जायतीं बरेपणां आपल्या जिवितांत पयले सुवातेर ती करूंक पावली आपले फामिली खातीर. देवाक तिणें वाकाडलो बऱ्यांत आनी वायटांत अशें आमच्यान म्हणूंक जाता. देवाचेर भावार्थ दवरून ती जियेली. भुरगें तांकां नासलें, जाणटे पिरायेर एक सोबीत सुंदर फूल सायबीण माय मारिये वरवीं तांकां फावो जालें. सांतानाची देख घेवन आयज आमी हे पवित्र मिसाचे भेटेंत ह्या नोवेनान वांटो घेता आसतना आमकांय दोनया देवाक सुखांत आनी दुखांत, पिडेंत आनी भलायकेंत, बऱ्यांत आनी वायटांत देवाक दिनवासूंक बरें मन आनी काळीज दी म्हणून मागुया. उबी रावुया. ह्या वेळार देवाक सगल्या ताच्या बरेपणा पासत आमी दिनवासुया, आर्गां दिवया आनी ह्याच मनान कांय आमच्यो गरजो ताचे मुखार दवरुया. आमचो पाप साहेब बिस्म साहेब यादनीक तशेंच म्हत्वाशी आपल्या आपोवण्या वरवीं क्रिस्ती पोरजेचो भावार्थ वाडोवंक जबाबदारेन वावुरतात. हो आपलो वावर मनशाच्या वाखाणणेक न्हय पूण देवाचे मोहिमेक करूंक तांकां कृपा मागुया. आख्खो संवसार आकांताक सांपडलेलो आसा. आमच्या राजकारभार चलयतेल्यांनी आपस्वार्थीपण सोडून नांव मेळोवंक आनी नांव जोडूंक न्हय पूण पोरजेचें बरेंपण आनी फुडार चिंतून सोमेस्तांक फावो जातेल्यो सवलती मेळून दिवंक देवान दिल्ली जबाबदारी दिनवाशी मनान फुडें व्हरूंक बापाचो आदार मागुया. God Baba, Ojaldiś tam cierga, Wisłasan kele, Amcie magreha, सगल्या वेळार देवाक दिनवासात. आमी सगल्या देवाच्या बरेपणा पासत देवाक दिनवासतना आमचें दिनवाशी मन काळीज आमकां आदार करतेल्या तांय दाखोवंक आनी तांचे उपकारी रावूंक बापा लागीं मागुया. Mogar Baba, Ojaldiś tam cierga, Wisłasan kele, Amcie magreha, आयज नोवेनाची मांडावळ करतोल्या मारिया भाट आनी पिताळी रावतेल्या भाव भयणीचेर देवान सांत आनाचे मजतीन आपलीं बेसांवां घालूं म्हूण बापा लागीं मागुया. Mogar Baba, Ojaldiś tam cierga,
आमचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल. विस्वासान केल्ली मागणी आनी करूंक ना ती मागणी तूं आयकून घे. जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. Bawa boni, Bapa beto, bangar nakarupe naka, apya kansa sobe muko, Jesu tujhe karismaka, acha disa akejine. Deva koshiku istiku Boga vego jivitsoro Jesu tujhe karismaka Jesu mata Goshindita Sokles moches Baba kumda Jesu mata Goshindita Sokles moches Baba म्हज्या भाव-भयणीनो, हे म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जाल्यार पुरो म्हूण मागुया. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाके पवित्र सभेच्या आदवाक सर्विस्पूर मानून घेवन भो पवित्र देवा, आमच्या बापा, हें पवित्र बलिदान सगळे पवित्रायेची झोर करून तुवें आमकां दिलाय. बाग्यो तिनासाच्या परबे दिसा तें आमी तुका भेटयता आनी तें मानून घेवन ताचे वरवीं आमकां खरेपणी पवित्र कोर म्हणून मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुझे सोवे आसूं आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परात उबारता सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया. उशे आमी करूंक फावो सर्वेस्पोरा पवित्र बापा, सोर पदवेदारा आनी शासनाच्या देवा, सोर काडी आनी सोर ताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो श्रेश्ठ गुणाच्या दादल्यांक आनी बायलांक उपजोवून दर एका काळार तूं तुजी पवित्र सभा नव्या बळान सुफोड करताय. तुज्या विस्वाशी मोगाचे तूं तांकां गोवाय करताय. तुजे सोडवणेचो फोड आमकां लाभच्याक तांच्या उत्तम जिविताची देख आमच्या दोळ्या मुखार सदांच आसा आनी आमकां ती आपल्या मागण्यांनी आदार दितात निरंतरी. देखून सगल्या देवदूतां आनी भक्तां सांगाती संतोशान आमी तुजी स्तुती गायता. Povit, povit, non barazzo sorvespor tu, s'organizzo salvola, tuja voi mova, un sorghito caso e soi, sorvespora cenavi, e da soi. Un sorghito caso e soi. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूंच सगल्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच खोशेन कश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं
ताणें उंडो घेतलो, तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हटलें, हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिनवासलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हटलें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स. नव्या आनी साश्णीक कोराराचें हें रगत पातकांचें भोगसणें मेवच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारोवतेलें हें म्हज्या उगडासाक करात. वावरताचो घूट पोरगोटुया. Soumia Gesù, tuझे मरण आमी समोरूंक Soumia Gesù, तुझे पुनर्जीवन कोण परगोटा. Soumia Gesù, तुझ्या येण्या आमी पोत्रेका. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे प्रेतमेचेर विस्तार जाले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवंडी बापा आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडोय. पुनर्जीवनपणाचो बरमोसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भावा भणीची काकूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागोतीत मेलेल्यांक सगल्यांक तुजें परजडीत मुखामोड पडोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माई सांगाती भाग्यवन जुसे, तिचो पोती भाग्यवन धर्मदूतां आनी सोर काडी तुका मानवल्यात त्या सगल्या भक्तां बरोबर, लॉयलाच्या इनासा बरोबर, भाग्यवन जुजेबाजा बरोबर, भाग्यवन फ्रांसीस शावेरा बरोबर, सांत आना बरोबर, सासणाच्या सुखांत आमकांय वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. आमेन. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सोर पदवेदार बापा, सोर वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणाक. लॉयलाचो इनास म्हणटा, जेन्ना तूं जेजूक घेवन भोंवता तेन्ना तूं सर्गींचें राज घेवन भोंवता. तूं दुसऱ्यांक बरी देख दिवंक सोदता जाल्यार, तूं संवसार बदलूंक सोदता जाल्यार तूं पयलो तुकाच बदल. तेन्नाच तूं खऱ्या देवाक खरी वाखाणणी दिवंक पावतलो, बऱ्यांत आनी वायटांत. असलें काडीज आनी मन ताकाच फुडें घालून आनी सांतानाचे मजतीन जेजूच्या मागण्यांतल्यान बापा लागीं आमकां सगल्यांक आयज मागुया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशीच आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सगल्या वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरमोशान वत्रेकता तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सगल्या पातकांतली सुटोय आनी सगल्या आकांतांतली आमकां तूं वाटाय. कित्याक राजवदी पोतवी आनी मोहिमा तुजे सासनाचे सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हटलें तुमकां शांती दवरता
म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खोशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणाक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. तुमची सगळे आसूं. एकामेकाक मोगान जेजूची शांती दिवया. संसाराचे पाप काडटोले आमकां शांती दी. आमकां शांती दी. हो तो जेजू मस्तें जिवी जियेत आसतना लोयलाच्या इनासाक भेटलो. व्हड मोगान आनी खोल भावार्थान आमी ह्या जेजूक भेटतात आनी ह्या जेजूक आमच्या काळजान घेतात आनी ताकाच आमच्या काळजान घेवन जियेतात. ती सगलीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना. पुढच्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. Dai tuka, pokore kuto, maka favoshiku, surgi tuje shivaso, tudai tuka sorko. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या बापा, भाग्यवंत इनासाक तुजे पवित्र सभेचे सेवेक आपोवन
ताचेर आनी ताचे संस्थेचेर तुवें ओतलेल्या देण्या खातीर तुका दिनवासूंक हो वाकाणणेचो योधन आमी तुका भेटयलो. तातूंत आमी घेता ती जेजूची कूड आनी रगत आमकां दिसान दीस अदीक गोटाय दिवूं. ताच्या बोडान ह्या संवसारांत तुज्या नांवाक सदांच अदीक व्हड मोहिमा जोडचे खातीर वावरूंक आनी स्वर्गार शासनाच्या शासनाक तुजे मोहिमेचे किर्तन गावूंक आमकां फावो कर. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. स्वर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. बऱ्यांत आनी वायटांत, सुखांत आनी दुखांत, पिडेंत आनी भलायकेंत सगळ्या वेळार सगळे सुवातेर देरबाग दिनवासूंक क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे वरकार. Tuže suforcini orutuzo somimoso rasamoso bandun mae orutuzo tujengeda ola Ana morge purgatori curpes nasta ori sani